बागीवन जुवांवच्या पयले चिटीवेलें वाचप. प्रितीच्यानू, कोण संवसाराचेर जैत व्हरता जायत, जेजू देवाचो पूत म्हूण सत मानता तोच. आयलो तो जेजू क्रिस्त उदका आनी रोगता वरवीं आपूण आयलो म्हूण ताणें दाखयलें. उदकाचेच वरवीं न्हय, तर उदका आनी रोगता वरवीं. आनी आत्मो हाका गोवाय दिता, कित्याक आत्मो म्हणल्यार सत. हाका तीन गोवायकांची साक्षी आसा, आत्मो, उदक आनी रगत. आनी ह्या तेगांयची गोवायकी एकूच. मनशाची गोवायकी आमी मानून घेता, पूण देवाची गोवायकी अदीक विस्वास फावो आसलोली. आनी ही गोवायकी देवान आपल्या पुता विशीं दिल्या. जो कोण देवाच्या पुताचेर भावार्थ दवरता ताचे सोवें ही देवाची गोवायकी आसा. जो कोण देवाचेर भावार्थ ठेविना तो ताका फटकिरो करून सोडटा, कित्याक जी गोवायकी देवान आपल्या पुता विशीं दिल्या ती ताणें मानून घेवंक ना. ही आसा ती गोवायकी, देवान आमकां सासणाचें जिवीत दिलां आनी हें जिवीत ताच्या पुता सोवें आसा. ज्या मनशा सोवें पूत आसा त्या मनशाक जिवीत मेळ्ळां. ज्या मनशा सोवें पूत ना त्या मनशा सोवें जिवीतूय ना. तुमचें सोवें सासणीक जिवीत आसा, कित्याक तुमी देवाच्या पुताचेर विस्वास दवरला. हें तुमी जाणो जावच्याक इतलें हांव तुमकां बरयतां. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्पराची वाखाणी कर जेरुसल्या. म्हणया, सर्वेस्पराची वाखाणी कर जेरुसल्या. सर्वेस्पराची वाखाणी कर जेरुसल्या. सियोना तुज्या देवाची स्तुती कर. ताणें तुज्या दारवंट्याचे आटांबे घट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सुदय केल्यात. जबाब, सर्वेस्पराची वाखाणी कर जेरुसल्या. तुज्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्या सोंसकाय आनी पुश्ट गोंव दिवन तो तुका धादोशी करता. संवसाराचेर तो आपलें उतर पाठयता, सुडसुडीत ताचो शब्द परगट जाता. सबाब, सर्वेस्पराची वाखाणी कर जेरुसल्या. जाकोबाक तो आपलें उतर कोळीत करता. इस्रायलाक तो आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्रांक ताणें अशें करूंक ना. आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक नात. सबाब, सर्वेस्पराची वाखाणी कर जेरुसल्या. उद्गार, सर्वेस्पराक जोय सोय. जेजू स्वर्गा राजाचें शुभ वर्तमान परगट्टालो आनी लोकां मदें सगल्या जिनसाचो पिडारोग बरो करतालो. सर्वेस्पराक सोय. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू खंयच्या एका गांवांत आसतना कोडान भरलेलो एक मनीस आयलो आनी ताका पळयना फुडें धरणीर ओमतो पडलो आनी ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, सायबा, तुका खुशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. आनी जेजून आपलो हात सोडून ताका लायलो आनी म्हणलें, हय, म्हाका खुशी आसा, तूं नितळ जा. त्याच घडयेर ताचें कोड नाच जालें आनी जेजून ताका आज्ञा केली, कोणाकूच सांगिनाका, पूण वच आनी तुज्या आंग आयदनिकाक दाखय आनी तूं नितळ जालाय म्हूण सगल्यांक गवायकीची खुणा दिवंक मोजेजान फर्मायलेलें तें दान भेटय. पूण ताची खबर अदिकूच गाजत वेताली आनी ताचें उतर आयकूंक आनी आपल्या पिडा रोगांतलो बरो जावंक जोम्यांनी लोक येतालो. पूण तो खंय खंय एकसुरे सुवातेर वचून मागणें करतालो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें वाकांनी तुका क्रिस्तांव. मुखेल वोळ सर्वेस्पराचे मजतीचे वरोस कोणीत करूंक ताणें म्हाका धाडलो. नियाळाक आदार आयच्या वाचपांत लुकाच्या शुभ वर्तमानाचो संक्षेप आमकां मेळटा. जेजू नाजरेताक ल्हान व्हड जालोलो, थंय तो परत येता. ताचे संवय प्रमाणे तो देव मंदिरांत वेतालो. जेजूचेर सर्वेस्पराचो आत्मो आसलो, तो जावन आसलो भासायलोलो सोडवणदार. तोच सर्वेस्पराचे मजतीचे वरोस कळीत करतलो आसलो. हेंच आयचे शुभ वर्तमानांत आमी आयकता आनी सर्वेस्पराच्या मजतीचे वरोस कळीत करूंक ताणें म्हाका धाडलो. जेजूचें आख्खें भौशीक जिवीत जावन आसलें सर्वेस्पराचे मजतीचे वरोस, गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका पुरगोटूंक, कुड्ड्यांक नदर दिवंक. जेजूचे शीस काळजा मनांत गरीब जावन आसलेत असल्यांक घेवन जेजून बापाच्या मोगाची कोनवाडाय सगल्यांक पुरगोट केली. पातकाच्या बारान चेपलोल्यांक, पिडेंत कोश्टवतल्यांक जेजून सोडयलींत. आमच्या पवित्र स्नाना वरवीं होच सर्वेस्पराचो आत्मो आमकां मेळ्ळा. आमच्या थिरावणे संस्कारा वरवीं आमी थीर गोट जाल्या. जेजूचें जिवीत आमचें करून सर्वेस्पराचे मजतीचे बरोस कळीत करूंक आमकां आदार मागुया. मागणें, आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत तुकाच आमी गोवाय दिवंक आमचेशी तूं राव जेजू.